नमस्कार, हांव आतां बिचोले बोड्डे म्हणटा थंय गोठणीचेर आहा, गोठण म्हणटा थंयसर आसा. ज्या जाग्याचेर आमचें गणेश विसर्जन जाता, ऑलमोस्ट सगळे बिचोलेंतले जावं ह्या एरियेन जे भायली पेट बोड्ड्या कुंभारवाडो हे सगळे जे ह्या एरियेचे आहा लोक ते हांगासर विसर्जन करता. सो हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां की ऑलमोस्ट सगळे क्लीन केल्लेले आसा, बरें काम केल्लेलें आसा, लायटी पेट्टा, सगळे फेसिलिटीज हांगासर आसा. आनी पळया, सगळें बरें दिसता, क्लीन आसा, तयारी केल्लेली आसा. पूण आमी कॉन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन एक रिक्वेस्ट करता की जे हांगासर विसर्जन आसता पळय, थंयसर एक जास्त कमीत कमी म्हणटा तशें 250-300 लोक, 300 गणपती सुमार हांगासर एकाच टायमार पावयतात, विसर्जन करतात. वर्साच्या वर्सा आमी पळयतात भरपूर गर्दी जाता. हांगासल्यान देंवपाक सुद्दां वाट नासता, चडपाक वाट नासता, रावपाक वाट नासता. हांगासर जर रावपाक हांगासर लोक उदीक सुद्दां भरल्या कारणान चड फ्लो जाता, जावं चड भरला म्हणून लोक हांगासरूच विसर्जन करता, हांगाच दवरता गणपती, फुडें वचना म्हणून आनीक चड गर्दी जाता. सो हांव रिक्वेस्ट करतां की ही गर्दी जावची न्हू, कारण कोरोनाची महामारी आनी सोशल डिस्टन्सींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हांव रिक्वेस्ट करतां की 50% लोक जे आहा ते आमी आतां दाखयलो व्हिडियो, थंयसर गणेश कुणी म्हणटा थंयसर, थंयसर त्या सायडींतले जे नायक नगर जे कोण आहा तेवटेंतले त्या लोक लोक आहा पळय, तेंच्यांनी थंयसर विसर्जन करचें, थंयसर तेंकां अरेंजमेंट करून दिवची. आनी थंयसर स्टेज सुद्दां घातलेली आहा, लायटी सुद्दां पेट्टा, पूण वाट सारकी ना आनी क्लीन ना. जशें हांगा केलां पळय, बऱ्या पैकी केल्लेलें आसा, हांगा रेडी केल्ल्या, तयारी केल्ल्या. सो तशीच थंयसर करून दिवची. 8 दीस उरले, 8 दिसांनी 1 दिसाचें काम आसा फक्त, तें करून दिवचें. आनी हे जे 50% हांगा, 50% थंय गेल्या उपरांत सोशल डिस्टन्सींग मातशें तरी मेनटेन जातलें अशें जे 50% जे लोक आसा विसर्जन करपी ते जर एडजस्ट जाले त्या वटेन जाल्यार आमकां बरें पडटलें, सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन जातलें, आमकां बरें पडटलें, सेफ्टी जातली. आनी ते त्या वटेन जशें तुमचें क्लीन करून घेया मातशें, आमी रिक्वेस्ट करता कॉन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन ते थंयसर क्लीन बेगिनांतल्या बेगिना करून घेया. 8 दीस आसा अजून तुमच्या कडेन, 1 दिसान जातले ते क्लीन करून घेया. आनी ते क्लीन करून जाल्या उपरांत जशें तुमी सर्कुलर घातला की टायमिंगेचें सर्कुलर घातला विसर्जन करपाचें, तशेंच सर्कुलर घालचें तुमी की थोड्यांनी थंयसर पावोवचें गणपती त्या एरियेचे आहा तेंच्यांनी, आनी थोड्यांनी हेवटेन पावोवचें. तेच्या खातीर आमकां मागीर बरें पडटलें, सगळे जागो बरो हें जातलो, मेनटेन जातलो, गर्दी जावची ना, आनी आमी सगळे जाण सेफ उरतले. इतलेंच हांव कॉन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागतां. गोंयच्या पात्रा खातीर हांव राम शिरगांवकर आनी उपेंद्र मोरजकर, रेवोल्युशनरी गोवन्स मेंबर, बिचोले. देव बरें करूं.